डीम लायसन्स सो तुमकां डेटा हांगा बाबा खंयच्या कॅटेगरीन कितले हे आहा पळय ते हॉटेल्स आनी इफ यू ऑल हॅव देन हाव कम दे स्टील गो विथ ऑल दीस थिंग्स ते आपणाची कॅटेगरी देंवयता नाही दोन तरेचे आसा. आमी 3,600 हॉटेलां आशिल्लीं 3,647 3647 hotels were there in 2022 when we took over. Ease of doing business हाडटकर आमी तांचे डॉक्युमेंट्स देवेले. आमी तांकां म्हणलें टुरिजम एक्टिविटी तुमकां NOC दिता डज नॉट मीन दॅट तुमकां दुसरी पंचायत पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सगळे तुमी परमिशन घ्या, पूण सगळीं 25 परमिशनां घेवन टुरिजमाक तुमी एप्लाय करच्या पेक्षा टुरिजम एक्टिविटीक आमी तुमकां परमिशन दिता. त्या खातीर 3,600ची वी वेंट टू 9,166 एज ऑफ लास्ट मंथ. तो 9,166 9,166 हे हाडटकर अवेरनेस थ्रू आउट द स्टेट ऑफ गोवा TTAG गोवा चेंबर सगळें इन्फॉर्म केल्लें आसा. आतां हांव समज हॉटेलियर म्हाका स्वता पयलीं आमी कितें केलें इन्स्पेक्शन्स पयलीं रँडमली दवरलीं. पयलीं इन्स्पेक्शन जावंक जाय, मागीर रिपोर्ट जावंक जाय, मागीर आमी तुका परमिशन तें बंद केलें. आमी मदींच रँडम इन्स्पेक्शन काडया सद्या एक्टिविटीक परमिशन दी त्या प्रमाणे आमी चालना चालू केली. हालींच्या हालीं वी स्टार्टेड नोटिसिंग दॅट द टाउटिंग बिझनेस इन दीस एरिया इज अगेन स्टार्टेड फॉर वीच वी स्टार्टेड व्हेरीफायींग वाय इट इज हॅपनिंग. देन वी रियलायज आनी आमी चालूय केला व्हेरिफिकेशन प्रोसेस की A कॅटेगरी आनी B कॅटेगरी म्हणजे 5 स्टार 4 स्टार लक्झरी विलास थंय प्रॉब्लेम कांय नासता. ते येतात नवे घालतात रेजिस्ट्रेशन करतात रिन्यू करतात चल्ले म्हणजे ताज दर हिल्टन दर खंयची ती हॉटेलां आहा. C आनी D कॅटेगरी व्हडलो इश्यू नासता. ते तुजे होम स्टे धाकटे स्मॉल गेस्ट हाऊसेस तसले टायप ऑफ ते प्रॉब्लेम ना. C कॅटेगरी इज अ कॅटेगरी वीच हॅज विथ स्विमींग पूल विदाउट स्विमींग पूल रेस्टॉरंट. सो आमी जेन्ना आतां वी आर रिस्टार्टिंग दॅट मॉडेल टू एन्श्युअर दॅट वी आर मेकिंग इट मोर इजी इन ट्यून विथ 5 स्टार 4 स्टार 3 स्टार जे सेंटराचे आसा तेन्ना ह्या C कॅटेगरीन वी हॅव फावंड सर्टन इश्यूज which need to be recategorized. So verification चालू केला आणि सायमल्टेनियसली जे क्लियर आसा D कॅटेगरी आणि C कॅटेगरी तांकां डीम्ड एप्रुवल दिवपाक लायिल्ले आसा विदीन 7 days रिन्युअलाक तांणी परत मागपाची सुद्दां गरज ना. आज एप्लाय केले डीम रिन्यूड इन 7 days आणि हे आमी ऑलरेडी 6 म्हयने पयलीं चालू केल्ले. पयर रिव्यू करतकर कळ्ळें की देर आर सम शॉर्टफॉल्स कमिंग फ्रॉम द इंडस्ट्री वेर दिस वे दे. सो द डिपार्टमेंट वॉज स्लायटली कन्फ्यूज वॉट निडेड टू बी डन. वी हॅव टोल्ड देम व्हेरी क्लियरली गो फॉर व्हेरिफिकेशन आणि कॅटेगरी तांची खंयची बसता ती तरी अलायन कर. त्या टायमार कोणें एप्रूव केल्ली कितें केल्ली तो डेटा म्हाका दी म्हणून कशें जाल्लें तें. बट एट द सेम टायम एन्श्युअर दॅट दीस आर गोईंग अहेड सो दॅट धंदो करता धंदो करूनी परमिशना फाटल्यान धांवचें न्हय म्हणून. सो हें व्हेरी क्लियर दवरून हॉटेल इंडस्ट्रीक केतिल्लें आसा. आतां एज ऑफ नाव म्हाका दिसता लास्ट विकान आमी कमीच कमी 16 हय 15 अराउंड 15 ते 16 ऑलरेडी नोटिसी काडल्यो तांणी लास्ट वीक. सो दे कंटिन्युअसली व्हेरीफायींग टीम इज ऑलरेडी ऑन फील्ड. सो एक टीम कंटिन्युअस वता आनी व्हेरिफिकेशन C कॅटेगरीन जवळ जवळ 4,000 हॉटेलां आसा आनी ते व्हेरिफिकेशन ऑलरेडी चालू केलां. टीम ऑलरेडी धाडून दिल्ल्यो आसा. सो व्हेरिफिकेशन वील टेक लिटल टायम बट जशे येतात आमी व्हेरीफाय करीत आसात आनी व्हेरिफिकेशना प्रमाणे आयले की इमिजिएट नोटीस इज बीइंग इशूड. ना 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 D सकयली कॅटेगरी. A म्हणजे D म्हणजे तुजे हे रे गेस्ट हाऊस तसले. A कॅटेगरी इज द प्रीमियम कॅटेगरी. सो ना ना A आणि B आसा पळय तांणी इल्ल्यानी नोंदणी सीन केल्या. ती दे शूड बी इन B or A कॅटेगरी. दे शूड बी इन B or A कॅटेगरी. दे कॅनॉट बी इन C कॅटेगरी. कित्याक थोडी डिसिजनां देर आर सम डिसिजन्स वीच हॅपन which will look very unpopular as of today but will be very good for Goa and Goans at large in the long run. So ताज्या खातीर ज्यो थोडी आमी डिसिजनां घेतात ती डिसिजनां बरोबर इंडस्ट्री कडेन मागता की तांणी पार्टिसिपेट जावन बरोबर करचें. You spoke about this 4,007 472 sir. मेळ्ळे ऑलरेडी. So but तितून इश्यू तेंचो ओल्ड युनिटी मॉल So how are you coping up? See, I think everything has a solution. Right now, let us discuss those issues separately, individually. जाय त्यांना आता collectively, I am more on the numbers that we have spoken to you and the tourism and the way ahead and what we are doing. कित्याक important असा figures लोकां कडेन फुडें येवप. कित्याक story line पयली जाल्यार there are people already trying to influence and say there is decline. Where is the decline? So when there are certain people who are doing it on purpose to defame Goa in terms of tourism, we are sitting here to say with numbers that we are the growth pattern is being spoken to you, not the decline.
So very clearly the message is tourism on foreign tourist travel and the domestic travel is on an incline, not on a decline. आणि खंय रेक्टिफिकेशन करचें पडटा जें तुका फोटोग्राफराचें सांगलें. नीज गोंयकारांक स्कीम, नीज गोंयकारांक हें करून ती आमी आतां स्कीम काडटा. गायड फॅसिलिटेटर आज उलो परत मारता की एड तो परत काडटलोच नेक्स्ट विकान. पूण इम्पॉर्टंट आसा की तुमी एप्लाय करा, गोंयकारांनी एप्लाय करप, गोंयकारान ताजी एडवांटेज घेवप. ट्रेनिंग आमी दितले, ट्रेनिंगाक तुवें फीस सुद्दां दिवपाक गरज ना. And we will train you to be an additional facilitator. So self-employment opportunity तुका येता. As a guide, you are able to be an ambassador of Goa and create new opportunities for you and also help people explore Goa. आज कितले गोयचे हिडन ज्युवेल्स आसा जे कोणाक खबर सुद्दां ना. So it's time that everybody participates, and this is our initiative to ensure that that is done. At the same time, as I spoke to you, we need to look at enforcement in certain things की भायले येतले आनी गोंया हांगा जातले फोटोग्राफर आनी चलयतले ते म्हाका दिसता मान्य ना. आनी ते थोडे म्हाका दिसता आमी येवच्या पयलीं जाल्यार आनी तांकां रिन्युवल मेळिल्लें आसा. थोड्यांनी 5-5 वर्सां रिन्यू करून काडल्या. 1 वर्स न्ही, 3 वर्स न्ही, 5 वर्सां. इट इज अवेलेबल 5 वर्सां. बट आय थिंक दॅट शूड बी बॉयलिंग डावन टू प्रॉपरली टू एम्पावर आवर यूथ and enforce it on the people who do not belong to the state. So 15 वर्सां समज डॉमिसायल ना जाल्यार इमिजिएट रजिस्ट्रेशन कॅन्सलेशन हे पयलें चालू जातलें. What is the growth percentage you are expecting by the end of this season? No, it is not. We are very ambitious and very optimistic. So season सुरू जावच्या पयलीं जेन्ना numbers are showing a growth. Normally growth is shown in the last quarter which makes up for the 6 months of the second half of the year. पण ग्रोथ इज शोन इन द 3 months ऑफ द मॉन्सून्स ऑल्सो. जे मॉन्सून टुरिजमान ह्या फाटी प्रमोट केलें जे फर्स्ट टायम एअरलायन पार्टनर केली, हॉटेल बरोबर आयले, इंडस्ट्री बरोबर आयली, गव्हर्मेंट बरोबर आयला आनी जे पॅकेज काडले तातूंत जून म्हयनो सुद्दां गेव गूड नंबर्स. टुडे इज शोईंग इन सप्टेंबर. सो म्हाका दिसता ऑक्टोबरान सुद्दां आमी नंबर आज डिक्लेअर करूं ना पूण ऑक्टोबर नंबर्स आर व्हेरी वेलकमिंग. म्हण तुका हांवें सांगलें ऑक्टोबर 25 जवळ जवळ ह्याच म्हयन्याक 34 चार्टर फ्लायट्स हॅव ऑलरेडी कम डावन फ्रॉम दिस 4 countries. 34 फ्लायट्स ओनली फ्रॉम द मंथ ऑफ ऑक्टोबर. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू पुट इट टू यू. आतां नोव्हेंबर डिसेंबर उरला. सप्टेंबर पर्यंत फिगर तुका सांगलें हांवें. ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर डेफिनेटली विल बी मोर ऑप्टिमिस्टीक. We'll be looking at, and wherever things are required to be done with the help of the Chief Minister, will ensure that we give good feel to the tourist. पूण ती रॉंग मेसेज ज्या माध्यमांतल्यान लोक प्रयत्न करता तांकां करेक्ट उत्तर. कितें जाता ना मरे, देर आर सर्टन चॅलेंजीस एवरी टुरिजम डेस्टिनेशन फेसीस. आमकां टॅक्सीचो विशय सविस्तर मुख्यमंत्र्यान हातान घेतिल्लो आसा. थोडे डिले जाल्या खरे पूण ताज्या मनान, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराच्या मनान, म्हज्या मनान आनी तशेंच सगळ्या आमदारांच्या मनान एक आयलां की डिजिटल प्लॅटफॉर्म जावपा जाय. सो डिजिटल प्लॅटफॉर्म करपाक थोडे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या दिसांनी मिटींग मागयतकर म्हाका दिसता खुबशे इश्यूज रिजॉल्व जातले. हे जावचेच पडटले कित्याक डेली जेन्ना आमी सोशल मिडिया पळयता, बाकीचे पळयता, इट कॅनॉट बी टेकन की टॅक्सी भाव गोंयकार आनी क्वचित दोग जाण दादागिरी करतले, टुरिस्टाक एक्सपिरियन्स जे दाखयतले ते सोशल मिडियार करतले आनी आमी उत्तर दितले. हे जावंक शकना. जो मस्ती करता ही वील हॅव टू फेस इट. सगळे टुरिस्ट भाव, टॅक्सीवाले भाव वायट न्ही, सगळे बरे एम्बेसेडर. पूण दोग तीग जाण ट्रबल मेकर जे आसतात पळय तांचेर म्हाका दिसता सरकारान वेगळ्या तरेन विचार करचे पडटले. कित्याक हे लोक गोंयचें नांव बदनाम करतात जे जगभर आमकां उत्तर दिवचें पडटा. तूं जसो आज आमकां विचारता तसोच आमकां खंयी गेले की प्रश्न पयलो येता टॅक्सीचो इश्यू सॉल्व जालो काय म्हणून. टुरिजमाक फरक पडना तरी टुरिस्ट येतात. पूण इन द लॉंग रन आमी समजून घेवपाक जाय दॅट वी आर किलिंग दॅट सेम चिकन ऑर द वीच वॉज गिविंग दीस गोल्डन एग्स. ती आमी कोंबडेकूच मारतले जाल्यार अंड्यांनी खंयची येतली. सो ताच्या खातीर पयलीं ह्या लोकांनी पयलीं विचार करचे पडटले की आपल्या एक टॅक्सी खातीर आपूण टुरिजम वाट लायता म्हणून येता तकलेन वचपाक जाय. And he should be responsible for this. And म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी एनफोर्समेंट इन दीस एरिया स्टील विल बी स्ट्रिक्टर देन वॉट इज हॅपनिंग टुडे. Bill, we have had limitations in terms of putting the new fines in place because the assent from the governor he's come just last week and getting notified. काल जालो notification. Notification is getting. Once the notification is done, like पयर कितें जालें 24 तारखेक एक 24 नोटिफाय जालो. 24 तारखेक नोटिफाय जाला.
सो आतां न्यूसन्स तुका वीज वाडटले पूण फाटीं जे आमचे फीज आशिल्ले वी कुडंट गो मोर देन 50,000 रुपीज बिकॉज दॅट वॉज द स्ट्रक्चरींग इन द अर्लियर रुल्स वीच वे फ्रेम्ड. सो न्यूसन्साच्या हातून आतां वी गेट इनफ एनफोर्समेंट एंड फायनिंगाक ताका तितले आतां पावर एक्स्ट्रा मेळटा. कारण जालें नुस्तेकारान सांगलें कितें फुडें आमी केन्नाच असले इव्हेंट करून घेवचे ना. वयल्यान ते लोकल्सांक दादागिरी करूंक लागले कित्याक तेंचे टुरिजमाची परमिशन नाशिल्ली. सो हेच्या फुडें मागीर आतां आयएलबीएन आसा सो ते इव्हेंट कशे जातले. पण आनी तेजेर सेम अशें कशें की तुमची टुरिजम मिनिस्टर तुमचे सगळे बीच तुमची सगळे तुमचे कोणी येता आनी कितेंय करता तुमी उगी रावता मागीर एक्शन घेतलें जाय तुमकांच खबर ना. आतां तो विचारतालो प्रश्न पळय न्यूसन्साचो तो त्या दिसा म्हजे कडेन अवेलेबल नाशिल्लो तो एप्लाय करपाक. पूण इट इज अ व्हेरी गूड क्वेश्चन दॅट यू आस्क मी नाव ऑल्सो. मिरामारचो इव्हेंट जो जालो इज अ व्हेरी क्लासीक एग्जाम्पल. कसलें क्लासीक एग्जाम्पल? क्लासीक एग्जाम्पल की ए हाय हँडेडनेस ऑफ एन IPS ऑफिसर हाव हाय इट कॅन गो. हे IPS ऑफिसर दिल्लीच्यान गोंयां येता 3 वर्सांक. तांकां ते गोंय म्हणटा ते केन्ना कळत ना आनी तांकां दिसता की तांचे कितें म्हणटा ते चलता म्हणून बिईंग अ IPS ऑफिसर. गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स पयले समजून घेवपाक जाय आनी गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स समज समजून घेतले जाल्यारूच तो मनीस जो IPS ऑफिसर गोंय येता ताका गोंयकार म्हणटा तो कितें तो कळटलो. Unfortunately, the episode that day also is linked to a similar manner due to the high-handedness of this particular IPS officer. हे असो इन्सिडंट त्या दिसा जालो जंय टुरिजम डिपार्टमेंटान जे आर रिलेटेड टू गिव परमिशन हॅड नॉट गिवन एनी परमिशन. अरे आतां मिरामारचो तुमी इन्सिडंट घेतला आनी तुका म्हणटा मिरामार इन्सिडंट धरलो जाल्यार थंय आसा कितें चलता कितें थंय तुका विचारता. रामपोणकाराचो धंदो. आतां रामपोणकाराचो धंदो जंय चलता थंय तूं इव्हेंट हाडून घालता जाल्यार चड इम्पॉर्टंट खंयचें? रामपोणकाराचो धंदो मरे तो आमचो गोंयकार मरे तो रामपोणकार पयलींच्यान ट्रेडिशनल गोवन जो रामपोणकार आसा तो आज तुजे वॉटर स्पोर्ट्स आनी हातून खंय खंय गेला आसतना रापण अजून मारता. तो रापण जी मारता आनी धंदो जो करता आनी जे लोकांची पोटां भरता त्याच जाग्यार समज असले इव्हेंट विदाउट एनी परमिशन विदाउट एनीबडी नोईंग येतले जाल्यार तूं कितें म्हणटलो हाजेर? हांव म्हणटलो की हे इलिगल एक्टिविटी कॅन हॅपन बिकॉज दीस पीपल हू ट्राय टू गिव परमिशन नेवर अंडरस्टूड गोवा. हांव उलटें म्हणटलो ट्रेडिशनल जे आमचे रापणकार जे धंदो करता दॅट इट सेल्फ कॅन बी अ टुरिजम एक्टिविटी. कितें म्हणटा तूं? एक्चुअली पळोवंक गेलो जाल्यार ट्रेडिशनल एक्टिविटी आमची हाची न्ही रे रापण ओडपाची न्ही रे ती. सो रापण ओडटा तीच समज आसा जाल्यार तीच एक्टिविटी जाता न्ही. सो फाल्यां कोणें मंत्र्यान फोन मारून नाल्यार कोणें आमदारान फोन मारूं आमी पयलीं समजून घेवपाक जाय की हे रापण मारपाचो विशय इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनी अदर थिंग. आनी हे सगळें समज जालें जाल्यार हे हाय हँडेडनेस ऑफ वन ऑफिसरा खातीर जे जाल्लें तातूंत ताकाय समजून घेवपाक जाय. यू कॅन्ट फर्स्ट ऑब्स्ट्रक्ट समथींग एंड गेट अ इव्हेंट. चल्ल्या ती एक्टिविटी बंद करून तूं इव्हेंट हाडूंक शकना. यू कॅन मेक अ इव्हेंट बाय डिस्ट्रॉईंग अनदर एक्टिविटी. सो हे खुबशे विशय केन्ना कळटा जेन्ना त्या मनशाक गोंयच्या भितर मोग आसता गोंयकारा भितर मोग आसता आनी गोंयकारा भितर पडिल्ले आसता. मिरामारचो इन्सिडंट इज अ व्हेरी क्लियर एक्झाम्पल. ह्या सगळ्या इन्सिडंटान परमिशन त्या मनशाचें नाशिल्लें. त्या मनशाक इन्सिडंट नासतना ताणें केलें आनी केलें जाल्यार कोणा खातीर केलें हें तुका क्लियर सांगलां. डिपार्टमेंटान परमिशन दिवना पूण डिपार्टमेंटान योग्य तरेन ताजेर रेकॉग्निशन घेवन FIR फायल केली. ताका हांवें त्यो गाडयो इम्पाउंड करपाक लायल्या. त्यो गाडयो इम्पाउंड जावपाक जाय. एट द सेम टायम तो इव्हेंटाच्या मनशाचेर ताका ऑलरेडी फायन लावपाक लायिल्ली. ही कुडंट मूव मोर दॅन 50,000 बिकॉज दॅट ऑल्दो वी पुट इट एज अ न्यूसन्स ताका त्या पर्यंत हें एसेट मेळनाशिल्ल्यान ही डिडंट हॅव दॅट पार्ट टू डू इट. हेन्सफोर्थ दीस टायप ऑफ थिंग्स. तुमी धरा पावस आशिल्लो पावस दर्या तितलो बरो नाशिल्लो. हें सगळें जो पर्यंत डिपार्टमेंट स्टडी करना तितले पर्यंत फुडें वचना. अदर डिपार्टमेंट्स आर इनवॉल्ड. रामपोणकार्स तेंचे आर इनवॉल्ड आनी तूं बापायले बेज कशें येता आनी हांगा करता एक्टिविटी आनी चलता म्हणजे कितेंय चलता आनी कितेंय जावंक शकता. आय थिंक दीस पर्टिक्युलर टायप ऑफ थिंग्स इफ दे क्लेम
that permissions were given by the police, then the concerned police officer जे sentiments गोंयकारा खातीर कितें आसा ते ह्याच माध्यमांतल्यान दिश्टी पडटा. IPS, you mean to say IPS officers did the illegalities? कोण तो? ताका विचारलं अरे तुम्ही ते कोण तो आणि ते करच्या पेक्षा हांव तुका एकूच म्हणटा परत परत ते तुम्ही पावतले आणि काय So you mean to say that IPS officer, concerned IPS officer did that illegality? हांव एकूच म्हणपी यू कॅन्ट मेक समथींग बाय डिस्ट्रॉईंग समथींग. Oh, yes, sir. त्या हांव- illegalities केल्या. आता आयन मेन जावपाचो तो इव्हेंट कसो जाता नाही एरियन आणि बाकीचे करता असताना सविस्तर समज त्या एरियन जाता जालें आयन मॅन हेवटेन जाता पूण जाता सुद्दां जाल्यार एवरी डिपार्टमेंट कोलेटेड रांपोणकार इन्क्लुसिवली थर्ड जावन जाता. धंदे वाट लावन कांय जायना. सगळें जाता आसतना एवरी स्टेक होल्डर स्पोकन टू. सो ताज्या खातीर जे कोण कितें करता तांणी चिंतून करपाक जाय. पर्यटन मागीर एक हांगा थोडे वाट लागले. आजून कितें जालें ट्युरिस्ट जे आयले ते रॉंग मेमरी घेवन गेले. ट्युरिस्टांक दिसलें हांगा इव्हेंट सारको नाशिल्लो. तो खंयचो भायलो आयलो तो घेवन गेलो. कितें जालें? सर अमित पालेकरान एक बिझनेसेस जे येतात न्यू बिझनेसेस त्यांच्या कडसून एक्सप्रेशन घेवपाक स्टार्ट केला. म्हणजे अमित पालेकरचे स्वताचे रेस्टॉरंट आसा ताका कितें त्रास जाता की अमित पालेकरचे रेस्टॉरंट आसा वागातोर काय कितें तरी ताका त्रास जाता काय ताका इन्फॉर्मेशन मेळा की दुसऱ्यांक त्रास जाता म्हणून? लोकांनी कॉल केल्ले थंय की कस्टमरचो बिझनेस करता ना थंय समज आसा इट्स अ व्हेरी सिरियस इशू. लायटर नोट सोड बट अमितान समज तें दिल्लें आसा. हांव जाल्यार पर्सनली अमिता कडल्यान डिटेल्स घेतलो आनी तसलें समज आसा कित्याक टुरिजमान आमी व्हेरी क्लियर दवरिल्लें आसा. इनफॅक्ट आवर टुरिजम पुलीस युनिट हॅज बीन टोल्ड टू एक्ट. पूण हातून समज कितें समज खंय कोणाचे कितें समज आवाज आसा नाल्यार करता प्रयत्न आसा आय विल डेफिनेटली एन्श्युअर दॅट एक्शन इज टेकन. ताणें समज ताजे कडेन डिटेल्स आसा ताणें डेफिनेटली आमकां शेअर करचे. आय विल पर्सनली एन्श्युअर एक्शन इज टेकन. जाय पडल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन समज डिपार्टमेंट म्हजें नासलें आनी खंयचें आसलें त्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांकूय समज ते इनवॉल्व खंय कोण आसात तांचेरूय एक्शन जावचेच पडटलें. कित्याक हे असले विशय सिजन टायमार समज एक पार्टीचो लिडर समज एलिगेशन्स घालता जाल्यार ते एलिगेशन्साक म्हाका दिसता आयदर ही हॅज टू सबस्टेन्शिएट विथ प्रॉपर प्रूफ that this is what it is and I will promise him that due action will be taken if it is pertaining to any correlated department which is talking which is collectively where somewhere is that also if he shares I will talk to the chief minister. Sir, last thing, we got a new chairman today. First and foremost म्हाका दिसता आज आमचो चेअरमॅन बाब केदार नाईक आज ताणें चार्ज घेतिल्लो आसा न्यूली अपॉइंटेड चेअरमॅन ऑफ गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आय हार्टली कॉंग्रेच्युलेट हिम. केदार म्हणटा तो अ बॉय हूज कनेक्टेड व्हेरी मच टू द ग्राउंड आनी अंडरस्टँड वॉट्स नीड टू बी डन. गणेश बाऊन आतां पर्यंत एज चेअरमॅन बिफोर बिकमिंग द स्पीकर हॅज हँडल्ड द पोजिशन व्हेरी मॅच्युअर्डली हँडल्ड द पोस्ट व्हेरी मॅच्युअर्डली आनी एन्श्युअर्ड दॅट वी वर्क टुगेदर इन द बेटरमेंट ऑफ टुरिजम. शेवटी टुरिजम चलतले जाल्यार दोन चाकां आसता एक डिपार्टमेंटाचें आनी एक आमची SPV कॉर्पोरेशन जे प्रॉपर्टीज नाल्यार तुजी इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स घेता आनी हे दोगूय जाण बरोबर चालना केली जाल्यार स्कुटीची व्हिलां बरोबर चलता आनी बरें आसा. केदार आयिल्ल्याक तेच कॉन्फिडन्स म्हाका केदारान आसा की जे गणेश बाबून आतां पर्यंत करून गेला बरें काम तें बरें काम केदार फुडें व्हरतलो. टुरिजमा खातीर जे कितें जाय वी हॅव टू वर्क टुगेदर एंड वी वील वर्क टुगेदर. आयदर वे वी आर नेबर्स आनी आमी सदांच म्हणटा पर्वरी आनी सालिगांव भाव भाव म्हणून आनी ते भाव भाव हांगा आसा जाल्यार म्हाका दिसता काम करपाक मजा येतली पयली भशेन आनी वी वील एन्श्युअर दॅट वॉट एवर रिक्वायरमेंट ऑफ टुरिजम इज देर थ्रू हीज कॉर्पोरेशन ऑर माय डिपार्टमेंट वी वील वर्क टुगेदर. खंय हेल्प जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन घेतले एंड एन्श्युअर दॅट वॉट इज रिक्वायर्ड इन टर्म्स ऑफ गेटिंग द विजन प्रोसेस रायट ऑर द थॉट प्रोसेस रायट ऑफ टुरिजम बरोबर बसून सविस्तर चर्चा करून ताजेर फुडले मार्ग काडटले. आय कॉंग्रेच्युलेट हिम एंड विश हिम ऑल द बेस्ट इन द टेन्युअर ऑफ अ चेअरमॅन गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. लास्ट क्वेश्चन मी टाउट्साचो विशय काडिल्लो पळय तुमच्या सर्कल टू मिरापार हांव कितलेशे टाउट्स येतात सामके गाडयेर रस्त्यार येतात ते हाडयतात आमी केन्ना तांकां धरून व्हरता तेणून कांय पळोवंक ना. तुवें केन्ना मिडियार दाखोवना मरे मिडियान तुवें केन्ना दाखयलें मिडियार? मिडियान दाखयलें आज दाखय मरे आज कवर करून दाखय कित्याक आमी पुलिसेक म्हणटकर पुलीस म्हणटा आमी उबारले. मिडियान दाखयल्यारूय डिपार्टमेंटाक कळटलें काय डिपार्टमेंटाकूय नाही आमी पुलीस न्हय पूण आमी एक कंटिन्युअस ड्रायव्ह घेतला टू क्लिन्स आउट टाउट्स इलिगल टाउटिंग काडचे ते बिचार आसूं सिटीन आसूं आनी मुख्यमंत्री त्याच विचाराचो आसा आनी आमी करीत आसा. सो हांव तुमकां उलो मारता जंय जंय टावट दिसता ते व्हिडिओ काडत आनी घालप टावट दिश्टी पडलो म्हणून आनी तो पुलिसेक धाडया आमी हो टावटांक कितें दिश्टी पडटा काय म्हणून पुलिसेक रिप्लाय दिवची पडटली और उबारचो पडटलो. म्हज्या म्हायती प्रमाणे पुलीस इज डुईंग द जॉब रायटली इन टर्म्स ऑफ क्लिन्सिंग. आमी कालांगूच एक्झाम्पल घेतलें थंयचो PI परेश नायक हॅज बीन डुईंग अ कमेंडेबल जॉब ऑफ क्लिन्सिंग द टाउट्स.
पूण फाल्यां समज रस्त्यार थंय दिश्टी पडले टावट दिश्टी पडटा व्हिडिओ धाड मरे. म्हाका दिसता तुमी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता एज मिडिया आनी तुवें जशें म्हणलें दिवजा सर्कल टू खंय तरी दिश्टी पडटा म्हणून लायनी ना तें सारकें आसत तुजें आनी आसतलें बी आमकां एकदां रातचें दिश्टी पडटा आसतलें पूण हेच तुमी मिडिया तर्फे यूज द पावर ऑफ मिडिया टू मेक दॅम अकाउंटेबल द डिपार्टमेंट्स वीच नीड टू एक्ट ऑन दीस टाउट्स. टावटींग धंद्यानूच गोंयचें टुरिजम वाट लागिल्लें आसा हें पयले सज्यान सांगता. हांगा कॉम्प्रोमायज फॉर्म्युला ना आनी मुख्यमंत्री ऑल्सो इज ऑन द सेम बोर्ड की इलिगल टाउटिंग हॅज टू बी क्लिन्स्ड आउट. दे आर नॉट ओनली सेलिंग टिकेट्स दे आर सेलिंग द वर्ल्ड वीच इज नॉट गोवा आनी ते नाका आशिल्लें ते गोंयचें विकूंक सोदतात ते गोंया आमी परवानगी दिनात. आनी ताज्या खातीर तुमकां कितें सुद्दां हेल्प जाय म्हज्या माध्यमांतल्यान और म्हज्या कडेन तुमकां कितें हेल्प जाय जाल्यार तुमी सविस्तर सांगात. वी वील एन्श्युअर दॅट दीस ड्रायव्ह कंटिन्यूज एंड टाउट्स आर क्लिन्स्ड आउट. दीस कॅन बी डन टुगेदर नॉट इंडिविज्युअली. तो बरो फास्ट वाचता मरे. फेरीबोट आमची गोंयकारांची ट्रेडिशनल पयलींची फेरीबोट. फेरीच्या हातूंतल्यान पोर्तुगेजा मागीरच्यान आमी अजून गोवा पणजे बेतीम दिवार चोडणा वयतकर फेरीबोटी दिश्टी पडटा. आमच्या ह्या टॅक्नोलॉजी सेवी जनरेशनाक एखादी फेरीबोट म्हणटाची खबरूच ना कित्याक ती झू झू धूम केलें आनी कितें केलें गेलें. सो एक्सपिरियन्सींग गोवा इन अ डिफरंट फॉर्म फॉर पीपल हू वूड लायक टू यूज टॅक्नोलॉजी एंड वर्क. सो आमी कोवर्किंग स्पेसीस जेन्ना उलयल्या गोवा बियॉन्ड बिचीस उलयल्या आनी डिजिटल नोमॅडाचेर तेन्ना फोकस दिल्लो आसा. फेरीबोट आमी बाब सुभाष फळदेसाया कडेन उलोवन आय एम थँकफूल टू हिम फॉर हॅविंग गिवन अस वन फेरीबोट. आनी पयलो फेरीबोट इज अ प्रयत्न इज अ स्टार्ट टू स्टार्ट अ पार्ट ऑफ कोवर्किंग ऑन दीस. सो एक्सपिरियन्स तूं स्वता इमॅजीन कर की तूं फेरीबोटीचेर चडटा टेबल आसता आनी थंय तूं तुजें कोवर्किंग करता जंय कोणाचें डिस्टर्बन्स ना. फॉर अ क्रिएटिवनेस ऑफ गोवा कॅन बी यूज्ड मॅक्झिमम टू हाव यू वॉन्ट द नॅचरल पार्ट ऑफ इट. आनी ताज्या खातीर हो एक प्रयत्न हे नवे विचार हाडपाक हे नवे एक्सपिरियन्स दिवपाक इन टर्म्स ऑफ अ टॅक टुरिजम बींग प्रमोटेड इन अ एक्सपिरियन्शियल फॉर्म. ताज्या खातीर ही फेरीबोट हो इनिशियल प्रयत्न. वन्स दीस गोज थ्रू वी अंडरस्टँड हाव इट इज देन वी वील ब्रॉडली टॉक मोर ऑन इट. सगळं फेरीबोटी एकूच फेरीबोट सुरू तरी जावनी मरे. सगळें आतांच तुका सांगतलो लॉन्चा वेळार कितें सांगतलो.